आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. 140 कोटी भारतीयांच्या ताकीचेर देशान यश मेळयला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मन की बात कार्यावळींतल्यान केले देशवासियांक संबोधीत. मंगळूर ते मडगांव वंदे भारत एक्सप्रेस पावली मडगांव. रेल्वे गाडयेक दिलो धूमधडाक्यान येवकार. तेहरी हे हुरियत बेकायदेशीर संस्था जाहीर. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी दिली माहिती. नामनेचे अर्थतज्ञ डॉक्टर अरविंद पनगरिया वित्त आयोगाचे अध्यक्ष नियुक्त. ऋत्विक रंजना पांडे आसतले आयोगाचे सचिव. सरत्या वर्साक निरोप दिवपाक देशी विदेशी पर्यटक गोंयांत. वर्साचो निमणो सुर्यास्त पळोवपाक दर्यादेगांनी गर्दी. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन संवाद सादलो. म्हयन्याळ्या कार्यावळीचो हो 108वो भाग आशिल्लो. तशेंच ह्या वर्साची ही निमणी कार्यावळ आशिल्ली. प्रधानमंत्र्यांनी अंदू वर्साच्या म्हत्वाच्या घडणुकांचो उल्लेख करतना नव्या वर्साची परबी भेटयली. हमारे यहाँ 108 अंक का महत्व, उसकी पवित्रता एक गहन अध्ययन का विषय है। माला में 108 मन के, 108 बार जप, 108 दिव्य क्षेत्र, मंदिरों में 108 सीढ़ियां, 108 घंटियां। 108 का ये अंक असीम आस्था से जुड़ा हुआ है। इसलिए मन की बात का 108वां एपिसोड मेरे लिए और खास हो गया है। इन 108 एपिसोड्स में हमने जन भागीदारी के कितने ही उदाहरण देखे हैं, उनसे प्रेरणा पाई है। अब इस पड़ाव पर पहुंचने के बाद हमें नए सिरे से, नई ऊर्जा के साथ और तेज गति से बढ़ने का संकल्प लेना है। और ये कितना सुखद संयोग है कि कल का सूर्योदय 2024 का प्रथम सूर्योदय होगा। हम वर्ष 2024 में प्रवेश कर चुके होंगे। आप सभी को 2024 की बहुत बहुत शुभकामनाएं। 140 कोटी भारतीयांच्या ताकीचेर अंदू वर्सा आमच्या देशान जायत्या वाठारांत यश मेळयलां. आयज विकसीत भारताचो प्रत्येक कोनसो आत्मविश्वास आनी आत्मनिर्भरतेच्या भावनेन भरला अशें तांणी म्हळें. नियम पास हुआ, जिसकी प्रतीक्षा बरसों से थी। बहुत सारे लोगों ने पत्र लिखकर भारत के पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने पर खुशी जाहिर की। अनेक लोगों ने मुझे जी 20 समिट की सफलता याद दिलाई। साथियों, आज भारत का कोना कोना आत्मविश्वास से भरा हुआ है। विकसित भारत की भावना से, आत्मनिर्भरता की भावना से ओत प्रोत है। 2024 में भी हमें इसी भावना और मोमेंटम को बनाए रखना है। दिवाली पर रिकॉर्ड कारोबार ने ये साबित किया कि हर भारतीय वोकल फॉर लोकल के मंत्र को महत्व दे रहा है। चंद्रयान 3च्या यशा उपरांत देशवासियांक आमच्या वैज्ञानिक आनी महिला वैज्ञानिकांचेर गर्व आसा अशें तांणी म्हळें. अंदू वर्सा चित्रपट मळावेल्या यशाचोय तांणी उल्लेख केलो. जब नाटू नाटू को ऑस्कर मिला तो पूरा देश खुशी से झूम उठा। The elephant whisperers को सम्मान की बात जब सुनी तो कौन खुश नहीं हुआ? इनके माध्यम से दुनिया ने भारत की क्रिएटिविटी को देखा और पर्यावरण के साथ हमारे जुड़ाव को समझा। प्रधानमंत्र्यांनी सध्याच्या जिणेन फिटनेसाच्या आवश्यकतेचेर भर दिलो. तशेंच तांणी खेळगड्यांच्या इतिहासीक प्रदर्शनाचो उल्लेख केलो. स्पोर्ट्स में भी हमारे एथलीटों ने जबरदस्त प्रदर्शन किया. एशियन गेम्स में हमारे खिलाड़ियों ने 107 और एशियन पैरा गेम्स में 111 मेडल जीते. क्रिकेट वर्ल्ड कप में भारतीय खिलाड़ियों ने अपने प्रदर्शन से सबका दिल जीत लिया. अंडर 19 टी20 वर्ल्ड कप में हमारी महिला क्रिकेट टीम की जीत बहुत प्रेरित करने वाली है. कई खेलों में खिलाड़ियों की उपलब्धियों ने देश का नाम बढ़ाया. अब 2024 में पेरिस ओलंपिक का आयोजन होगा, जिसके लिए पूरा देश अपने खिलाड़ियों का हौसला बढ़ा रहा है. 22 जानेवारीक अयोध्येन श्रीरामाच्या प्राणप्रतिष्ठेची पुराय देश उत्साही आसा अशें तांणी म्हळें. आपने देखा होगा, बीते कुछ दिनों में श्री राम और अयोध्या को लेकर कई सारे नए गीत, नए भजन बनाए गए हैं. बहुत से लोग नई कविताएं भी लिख रहे हैं. इसमें बड़े बड़े अनुभवी कलाकार भी हैं, तो नए उभरते युवा साथियों ने भी मन को मोह लेने वाले भजनों की रचना की है. कुछ गीतों और भजनों को तो मैंने भी अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया है. ऐसा लगता है कि कला जगत अपनी अनूठी शैली में इस ऐतिहासिक क्षण का सहभागी बन रहा है. मेरे मन में एक बात आ रही है कि क्या हम सभी लोग ऐसी सारी रचनाओं को एक कॉमन हैशटैग के साथ शेयर करें? मेरा आपसे अनुरोध है कि हैशटैग श्री राम भजन के साथ आप अपनी रचनाओं को सोशल मीडिया पर शेयर करें. ये संकलन भावों का, भक्ति का ऐसा प्रवाह बनेगा जिसमें हर कोई राममय हो जाएगा. भारताचें यश हें प्रत्येक भारतीयाचें यश आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. प्रत्येक भारतीयान पंचप्राणाची जतनाय घेवची असो उलो तांणी मारलो. शारिरीक आनी मानसीक भलायकेचेरूय तांणी उलोवप केलें. प्रधानमंत्र्यांनी तंत्रगिन्यानाच्या व्यापक वापराचेर भर दिलो. आजकल हम देखते हैं कि लाइफस्टाइल रिलेटेड डिसीज के बारे में कितनी बातें होती हैं. यह हम सभी के लिए, खासकर युवाओं के लिए ज़्यादा चिंता की बात है. इस मन की बात के लिए मैंने आप सभी से फिट इंडिया से जुड़े इनपुट भेजने का आग्रह किया था. आप लोगों ने जो रिस्पांस दिया, उसने मुझे उत्साह से भर दिया है. नमो ऐप पर बड़ी संख्या में मुझे स्टार्टअप्स ने भी अपने सुझाव भेजे हैं. उन्होंने अपने कई तरह के अनूठे प्रयासों की चर्चा की है. भारताच्या दर एका कालखंडात देशांतल्या धुवांनी भोवमान हाडला अशें प्रधानमंत्र्यांनी मन की बात कार्यावळीन सांगलें. जनवरी को हम सभी इन दोनों की जन्म जयंती मनाएंगे. सावित्रीबाई फुले जी का नाम आते ही सबसे पहले शिक्षा और समाज सुधार के क्षेत्र में उनका योगदान हमारे सामने आता है. वे हमेशा महिलाओं और वंचितों की शिक्षा के लिए जोरदार तरीके से आवाज उठाती रही. वे अपने समय से बहुत आगे थी और उन गलत प्रथाओं के विरोध में हमेशा मुखर रही. शिक्षा से समाज के सशक्तिकरण पर उनका गहरा विश्वास था. महात्मा फुले जी के साथ मिलकर उन्होंने बेटियों के लिए कई स्कूल शुरू किए. उनकी कविताएं लोगों में जागरूकता बढ़ाने और आत्मविश्वास भरने वाली होती थी. लोगों से हमेशा उनका यह आग्रह रहा कि वे जरूरत में एक दूसरे की मदद करें और प्रकृति के साथ भी समरसता से रहें. वे कितनी दयालु थी, इसे शब्दों में नहीं समेटा जा सकता. राष्ट्रप्रथम परस व्हडलो खंयचोच मंत्र ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. भारतवासी आपल्या देशाक विकसीत आनी आत्मनिर्भर करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. हर भारतवासी की उपलब्धि है. हमें पंच प्राणों का ध्यान रखते हुए भारत के विकास के लिए निरंतर जुटे रहना है. हम कोई भी काम करें, कोई भी फैसला ले, हमारी सबसे पहली कसौटी यही होनी चाहिए कि इससे देश को क्या मिलेगा, इससे देश का क्या लाभ होगा। राष्ट्र प्रथम, नेशन फर्स्ट, इससे बड़ा कोई मंत्र नहीं। इसी मंत्र पर चलते हुए हम भारतीय अपने देश को विकसित बनाएंगे, आत्मनिर्भर बनाएंगे। आप सभी 2024 में सफलताओं की नई ऊंचाई पर पहुंचे। आप सभी स्वस्थ रहें, फिट रहें, खूब आनंद से रहें, मेरी यही प्रार्थना है। खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव। फ्रीडम फाइटर्स की कहानियां दिखाएंगे दूरदर्शन पर हर रविवार सुबह 11 बजे क्रिश, ट्रिश और बाल्टी बॉय। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसव उपरांत येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. मंगळूर ते मडगांव वंदे भारत एक्सप्रेस रेल्वे गाडयेक काल मडगांवां ढोल धाशांच्या गजरान धुमधडाक्यान येवकार दिलो. ह्या वेळार राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार, भाजपाचे प्रदेश महासचीव दामू नायक, मडगांवचे नगराध्यक्ष दामू शिरोडकार, कोकण रेल्वेचे वेवस्थापकीय संचालक संजय गुप्ता आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. वंदे भारत एक्सप्रेस रेल्वेक लागून मंगळूर आनी गोंयाक व्हडा प्रमाणात लाव जातलो अशें राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें. नरेंद्र मोदीजी हे ज्या वेळाचेर ह्या देशाचें नेतृत्व करपाक 2014न आयले आनी तेन्ना पासून आतां जर आमी पळयलें जाल्यार वेगवेगळे डेवलपमेंट हे रेल्वेनी प्रत्येक फिल्डा भितर जायत आसात आनी ताचोच एक भाग म्हणून रेल्वेन सुद्दां त्या तरेचीच डेवलपमेंट ही जाल्ली आसा. आनी त्यामुळे आतां तांच्यांनी जेन्ना आतां सांगलें की येणाऱ्या दिसांनी हांगासरलें रेल्वे स्टेशन हे सुद्दां एक बऱ्या तरेचें जावपाचें आसा. पूण आज आमी पळयलीं जाल्यार बऱ्याच भागा भितर रेल्वे स्टेशनां ही सादारण एअरपोर्टा भशेन जाल्लीं आसात. एक टायम आसतालो की वॉशरुमान वचप आमकां टेंशन येतालें आनी आमकां दिसतालें केन्ना तरी हें सगळें डेवलप जातलें. पण नरेंद्र मोदी ह्या देशाचे पंतप्रधान जातकच ह्या सगळ्याच ह्याच्या भितर एक डेवलपमेंट आनी क्लिननेस हें मोठ्या प्रमाणात जायत आसा. हें सगळें करता आसतना रेल्वेची उदरगत जर आमी पळयली आसत, गोंया भितर आमच्या दोन वंदे भारत आनी देशभर सादारण एक 75 वंदे भारत वेगवेगळ्या भागांतल्यान ह्या देशाक वेगवेगळ्या भागांतल्यान जोडत आसात. फाटल्या 10 वर्सांत उल्लेखनीय प्रगती जाल्ली दिश्टी पडटा. मडगांवचे रेल्वे स्थानक वर्ल्ड क्लास करतले अशें मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी सांगलें. गेल्ल्या 10 वर्सांत ज्या पद्दतीन विकास जाला तातूंत भितर रेल्वे फाटल्यान रावना हें अत्यंत म्हत्वाचें. आनी तुमकां सांगपाक अभिमान जाता की आमचे चेअरमॅन सीएमडी बाब संजय गुप्ता हांच्या, आमचो मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत हांच्या सगळ्याच्या एफर्ट्सांतल्यान मडगांवच्या railway station is also going to be develop and made a world class station like some other station. म्हणजे अमृतकाल चलता तातूंत भितर जी स्टेशन्स घेतल्यात तातूंत भितर मडगांवचेंय स्टेशन आसा. ताचें प्लॅनिंग ऑलरेडी चालू जाल्लें आसा. कोकण रेल्वेचे वेवस्थापकीय संचालक संजय गुप्ता हांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. It is a very momentous occasion that our Honorable Prime Minister has flagged off eight Vande Bharats from Ayodhya, from the station building of Ayodhya that has been inaugurated today. And they have been flagged off simultaneously, and one is coming from Mangaluru to Goa. And there is the second Vande Bharat that will be coming to Goa. So Goa is very fortunate that only once among three cities in the country which has two Vande Bharats, and Madgaon happens to be one of them. So Madgaon is a proud recipient of the second Vande Bharat, and we should be thankful to the government for giving us this opportunity. केंद्र सरकारान जम्मू काश्मीराच्या तेहरी ए हुरियताक बेकायदो वावर आळाबंदा हाड कायद्या खाला बेकायदेशीर संस्था म्हूण जाहीर केल्या. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी ह्या संबंदान सोशल मिडियाचेर पोस्ट केल्या. ही संघटना जम्मू काश्मीराक भारता कडल्यान पयस करपाक आनी इस्लामी शासन लागू करपाच्या यत्नाक आसा अशें मंत्री शाह हांणी ह्या पोस्टान म्हळां. ही संघटना भारत विरोधी दुष्प्रचार आनी जम्मू काश्मीरान फुटीरवादा खातीर आतंकवादी घडणुकांक उर्बा दिवपाक दोशी सांपडटली अशें तांणी म्हळें. नामनेचे अर्थतज्ञ डॉक्टर अरविंद पनगरिया हांकां 16व्या वित्त आयोगाचे अध्यक्ष नियुक्त केल्यात. तांणी निती आयोगाच्या उपाध्यक्ष म्हूण काम केलां. ऋत्विक रंजनम पांडे हांकांय वित्त आयोगाचे सचीव म्हूण नियुक्त केल्या. फाटल्या दिसांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला जाल्ल्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या बसकेन 16व्या वित्त आयोगा खातीर संदर्भ अटी मान्यताय दिल्ली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खालचें सरकार समाजांतल्या निमण्या व्यक्ती खातीर काम करपाक बांदील आसा अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. सद्याच्या सरकाराक कसलीच धोरणात्मक कमी ना आनी म्हणून सरकाराचें उलोवप आनी कामांत हातूंत फरक ना अशें तांणी सांगलें. आसामांतल्या तेजपूर विद्यापिठाच्या 21व्या पदवीदान सुवाळ्यांत ते उलयताले. नवो भारत सरकाराच्यो येवजण्यो थारायिल्ल्या वेळांत लागू करपा खातीर बांदील आसा अशें तांणी सांगलें. संरक्षण क्षेत्रांत नवाचाराक उर्बा दितात. नवो भारत देशाची वळख आनी संस्कृती सांबाळून दवरतना उदरगत आनी समृद्धीचेर भर दिता अशें मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें. 2014 में हम जहां दुनिया की टॉप 10 इकोनॉमीज में खड़े थे, आज हम सीना ठोक कर कह सकते हैं कि भारत दुनिया की टॉप 5 इकोनॉमीज में आकर खड़ा हो गया। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी कंट्री को एश्योर किया है कि 26 समाप्त होते होते 2027 आते आते भारत की इकोनॉमी दुनिया की टॉप 3 कंट्रीज में आकर खड़ी हो जाए। और यह भी मैं आपको एश्योर करना चाहता हूं, भारत इस समय वर्ल्ड का, भारत की इकोनॉमी वर्ल्ड की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, और यही हमारी ग्रोथ यदि बनी रही तो 2047 आते आते, यानी इंडिपेंडेंस के 100 वर्ष पूरा होने पर भारत दुनिया की टॉप इकोनॉमी बनकर खड़ा हो जाए। भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा हांणी लखनौत विकसीत भारत संकल्प यात्रेक संबोधीत केलें. खंयचोय लाभार्थी सुटचो न्हय आनी जनतेक येवजण्यांचे लाव मेळपाक त्रास जावचे न्हय हो ह्या यात्रेचो हेत आसा अशें नड्डा हांणी ह्या वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला जाल्ली उदरगत आनी लोक दळदी रेशेच्या भायर आयिल्ल्याचें तांणी सांगलें. जिनकी तकलीफ हमने समझी नहीं होगी, जानी नहीं होगी, उनको हमको सेवा करके मुख्य धारा में लाना है, तब हमारी विकसित भारत की संकल्पना पूरी होगी। ये हमको ध्यान रखना। और इसीलिए ये जो कार्यक्रम प्रधानमंत्री मोदी जी ने चलाया है, विकसित भारत संकल्प यात्रा, इसमें हमने अपने आप को समावेश करना है। आईएमएफ वो बोल रही है कि भारत की गरीबी 13 करोड़ 50 लाख लोग गरीबी की रेखा से ऊपर उठ गए हैं, वो ऊपर हो गए, एपीएल में आ गए। ये आईएमएफ बोल रही है। आईएमएफ बोल रही है कि अति गरीबी 1% से भी कम हो गई। खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. साल के ब्लॉकबस्टर गाने, सुर, ताल, मस्ती और धमाल, हो जाइए झूमने के लिए तैयार। Musical night with Faridi brothers, 31 दिसंबर रात 11 बजे, पुनः प्रसारण 1 जनवरी रात 9 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसव उपरांत येवकार. पळोवया मुखावेले खबरो. भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था म्हळ्यारूच इस्रो नव्या वर्स इतिहास घडोवपाक तयार आसा. इस्रो फाल्यां पयलो पोलरीमेट्री मिशन लॉन्च करतलो. श्रीहरिकोटांतल्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान ही लॉन्चिंग जातलें. हातूंत PSLV 58 वांगडा एक्सरे पॉलिमेट्री सॅटेलायट सोडटले. ह्या वरवीं ब्लॅक होल आनी न्यूट्रॉन ताऱ्यांचो अभ्यास जातलो. अंदू वर्साचो आयज निमणो दीस. सरत्या वर्साक निरोप दिवपाक आनी नव्या वर्साक येवकार दिवपाक देश विदेशांतल्यान पर्यटक गोंयांत पावल्यात. दर्यावेळार पर्यटकांची गर्दी दिश्टी पडटा. राज्यांतल्या लागीं लागीं सगळ्याच रेस्टॉरंट, क्लब, हॉटेलांनी नव्या वर्साक येवकार दिवपाक मनरिजवणेच्यो तरेकवार कार्यावळी आयोजीत केल्यात. वर्साचो निमणो सुर्यास्त पळोवपाक लोकांनी दर्यावेळांचेर गर्दी केल्ली दिश्टी पडली. कळंगूट, बागा, कांदोळे, मिरामार दर्यादेगान देशी विदेशी पर्यटक दिश्टी पडले. कसलोच वायट प्रकार घडचो न्हय आनी येरादारी सुरळीत उरची हे खातीर पुलीस बंदोबस्त दवरला. तशेंच दर्यादेगांचेर जीवरक्षक तैनात केल्यात. नव्या वर्साक जायत्या जाणांनी नवे संकल्प केल्यात. My new resolutions are to work on myself, obviously, to be a better person, to help your neighbor, to spread love at home first, to forgive people. Forgiveness is very important. And yes, health is also very important. So I'm a gym-going person, and this new year I strive to work even more harder at the gym because health is the wealth. मेरा न्यू रेजोल्यूशन है कि हेल्थ इम्प्रूव करना, because I am now 40 plus. दूसरा चीज़ है कि प्लास्टिक मनी कम से कम यूज़ करना, मीन्स पेटीएम, अदर थिंग्स। और तीसरा है कि कुछ नई चीज़ें सीखने का, अपने सेक्टर में कुछ नई चीज़ सीखने का एम रखना। ये तीनों resolution। नया साल का नई उमंग में नई नई चीज़ें और नई नई कामयाबी हासिल करना। भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मदल्या बायलांच्या क्रिकेट साखळेंतली दुसरी मॅच जिखून ऑस्ट्रेलियेन भारताचेर 2-8-0 अशी आघाडी घेतल्या. काल राती मुंबयतल्या वानखेडे स्टेडियमात जाल्ल्या ह्या खेळान ऑस्ट्रेलियान निमण्या ओव्हरीन भारताक 3 गड्यांनी हारयले. जैता खातीर भारता मुखार 259 धांवड्याची मोख आशिल्ली. भारतीय पंगड 50 ओव्हरीन 8 गडे वगडावन 255 धांवड्यो काडपाक शकलो. पयली मॅच ऑस्ट्रेलियेन 6 गड्यांनी जिखिल्ली. साखळेंतली तिसरी आनी निमणी मॅच 2 जानेवारीक जातली. आतां पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केलां ते प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 35.4 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 21 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. 140 कोटी भारतीयांच्या ताकीचेर देशान यश मेळयलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मन की बात कार्यावळींतल्यान केले देशवासियांक संबोधीत. मंगळूर ते मडगांव वंदे भारत एक्सप्रेस पावली मडगांव. रेल्वे गाडयेक दिलो धूमधडाक्यान येवकार. तेहरीक ए हुरियत बेकायदेशीर संस्था जाहीर. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी दिली माहिती. नामनेचे अर्थतज्ञ डॉक्टर अरविंद पनगरिया वित्त आयोगाचे अध्यक्ष नियुक्त. ऋत्वेक रंजना पांडे आसतले आयोगाचे सचिव. सरत्या वर्सा निरोप दिवपाक देशी विदेशी पर्यटक गोंयांत. वर्साचो निमणो सुर्यास्त पळोवपाक दर्यादेगांनी गर्दी. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचें Facebook page DD news Panaji, X handle @DDNews Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच डीडी गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डीएच चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता. इतल्यान खबरापत्रां हांगा सोंपता. नमस्कार.